काणकोणचे गिरे परते भोवड्यो काडपाक लागल्यात का कितें खबर ना, पूण सभापती थंयचो लोकप्रतिनिधी आसूनय शिक्षण भलायकी सारकिले मळार हेर मतदारांची तुळेन काणकोण खूब फाटीं उरला आनी ताचे पुरावे थंयची परिस्थितीच दिता. दोतोरांक रावपाक बरी सुवात ना, जे कितें आसा तो भूत बंगलो. ताचे हॉरर फिल्म दाखयता आमचो देविदास गांवकार. काणकोण तालुक्यांतल्या हॉस्पिटलांक ज्यो प्रायमरी फॅसिलिटी मेळपाक जाय किंवा मशिनां आसा आनी ती ऑपरेट करपाक मनीस ना, त्याच बरोबर ज्यो गजाल्यो तालुका पातळीचेर मेळपाक जाय त्यो मेळना देखून सातत्यान काणकोणकार बोळ मारीतच आसा. तातूंतलो एक मेजर पॉयंट म्हटल्यार काणकोण तालुक्यांतल्या ह्या हॉस्पिटलांक दोतोर ज्या तरेन येवपाक जाय त्या तरेन येयसना. जरी ते आयले हांगासर जाल्यार ते इमिजिएटली ट्रान्सफर घेवन वयतात. जरी तरी सरकारान तांकां फोर्सान राव म्हणून सांगले जाल्यार सर्वीस मारली झक म्हणून ते सोडून दितात आनी जॉबूच नाका म्हणून ते वयतात. कारण कितें आसतलें आमी कारण बऱ्या तरेन सोदपाचो यत्न केलो. त्या वेळाचेर आमकां खुबशीं कारणां मेळ्ळीं. तातूंतलें एक मेजर कारण म्हटल्यार काणकोणाक जे दोतोर येतात तांकां त्या पद्दतीन रावपाक जाय ती फॅसिलिटी काणकोणाक ना. काणकोण तालुक्यांतले हॉस्पिटल आसा त्या हॉस्पिटलाच्या कॅम्पसाक कितलेशेच क्वॉर्टर्स आसा, पूण हे क्वॉर्टर्स अजिबात रिपेर केले नाशिल्ल्यान सद्याक हे अशा तरेन भूत बंगले जाल्यात. आनी ह्या भूत बंगल्यान भितर जर पळयले जाल्यार अजिबात भितर वचपाची अवतिकाय ना. कारण तातूंत माकड, खेती, त्याच बरोबर वेगवेगळ्या पक्षांनी ते इतली बुरशेपणां करून दवरला आनी ग्रावंड फ्लोराचेर तर शेण आनी सगळें मोडून कितें कितें पडलेलें आसा. छप्परूय केन्ना मोडून पडपाचें आसा. अशें भयानक सिच्युएशन हांगासर आसा. आनी ह्या सिच्युएशनाक लागून काणकोणच्या म्हणजेच काणकोण जे दोतोर येतात तांकां रावपाक प्रॉपर जागो ना आनी ताका लागून कॅज्युलिटी आसा थंयसर तांकां बारीकसो 4x4 एक रूम करून दिल्लो आसा. तशें जर पळोवपाक गेले सगळ्यान व्हडलो आमी देव म्हणटा आनी देवा फाटल्यान दुसरो कोण जर मनीस आमगेलो जीव साल्वार करता आसत जाल्यार तो दोतोर आसता. आनी ह्या दोतोराक खरें म्हटल्यार अप टू डेट फॅसिलिटी मेळपाक जाय. पूण दुर्दैव अशें की आमचे सरकारा कडल्यान हांकां अप टू डेट सोडून दी प्रायमरी आनी बऱ्यो रितीच्यो सुद्दां काणकोणाक फॅसिलिटी नाशिल्ल्यान काणकोणाक दोतोर आतां कोणूच रावना. विकास पुरुष काणकोणा पावूना वा भोंवना हाचे पुरावे काणकोणची विविध सरकारी आस्थापनांच दितात. खरें दाखयलें एका लोकप्रतिनिधींक अळसूद वता. पूण हाचे आदीं आमी सांगलांच, जे न देखे रवी ते देखे कवी. तशें लोकप्रतिनिधीची जबाबदारी आसूनय जेन्ना तांकां दिसना तेन्ना पत्रकारांक सत हें दाखोवचेंच पडटा, निर्भीडपणान, कित्याक तर ते लोकांच्या बऱ्या खातीर आसता. एका सायडीन काणकोणच्या विशयाचेर उदो उदो करतात. सगळेच लिडर जे आसा आपण हें केलें तें केलें आपण हें करता 2030 मेरेन खंय काणकोण टॉप लेवलाचेर व्हरता म्हणटा. पूण ही जर परिस्थिती पळयली जाल्यार काणकोण 2030 मेरेन टॉप लेवलाचेर न्ही आशिल्ले सुद्दां दळदिऱ्या अवस्थेन पावतले. काणकोणच्या लोकांक दोतोराचे फॅसिलिटी नाशिल्ल्यान काणकोणचे लोक दुयेंतीन वाडटले, त्याच बरोबर लोकांची मरणाय वाडटली आनी काणकोणच्या लोकांची विटंबना सुरू जावन 2030 म्हळ्यार बत्तर अवस्था काणकोणाक जातली अशें म्हटलें जाल्यार अवतिकाय जावची ना. कारण हें आमी सांगना जाल्यार ही परिस्थिती सांगता, हांगासरलें सिच्युएशन सांगता. आमी जर फट मारता आसत जाल्यार प्रॅक्टिकल कोणी तरी हांगा येवन पळोवचें. कारण इतल्या खातीरच जेन्ना कांय काणकोणचे पत्रकार अशा तरेन बेधडक परिस्थिती लोकां मुखार हाडटा, व्हिडिओ लोकां मुखार हाडटा आनी प्रत्यक्ष लोकांक दाखयता, त्या वेळाचेर कांय प्रतिनिधी आसा ते ह्या रिपोर्टरांचेर पत्रकारांचेर बोटां दाखोवपाचें काम करता की पत्रकार आसा हे नाका ते हाडटा म्हण. पूण पत्रकार ह्यो सुद्दां परिस्थिती कित्याक हाडटा जाल्यार परिस्थिती निवळ जावच्यो आनी एक बऱ्यो फॅसिलिटी मेळच्यो म्हणजेच बऱ्याचो उद्देश दवरून उलयता हे लोकप्रतिनिधी घडयेक आपल्या कर्तव्याचो आनी नैतीक विचाराचो विसर पडला काय कितें अशें सद्याक सिच्युएशन आमकां काणकोणाक पळोवपाक मेळटा. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार आनी निखिल जल्मी.